सेटलमेंट आणि भूई अभिलेख संचालनालयावरवी गोयच्या जमनींच्या सर्वेक्षणाविषयी कुमारजुवेचो आमदार राजेश फळदेसायान विधानसभेत खाजगी ठराव मांडिल्लो। ह्या ठरावाचेर जाल्ले चर्चे उपरांत महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान दिल्ल्या उत्तराक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जोड उत्तर दिले। ह्या उत्तरात तांणी जमनींच्या सर्वेक्षणाचे आश्वासन दिले। हाचेर आमदार कार्लोस फेरेरा, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, आमदार विरेश बोरकार आणि निलेश काब्रालान उलोवप केले। जी आमची बाउंड्री आसा लँड रिकॉर्ड जावं लँड सर्वेन वो सगळें डिजिटायजेशन जावन आनी परत एकदां ही फूल सर्वे जावपाक जाय। नाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर, लास्ट टायम हांव फाटल्या दिसांनी गेल्लो अनमोड घाटार, थंय पयलीं एक आमचें स्ट्रक्चर आसलेलें, थंय पासपोर्टी जे पुर्तुगीज टायमाचेर त्या सायडीच्यान येताले, पण आयज ते पळोवपाक गेले आयज ते महाराष्ट्रान पडला जावं कर्नाटकान गेला। म्हणजे अशी आमची जमीन ना जाल्यार ही जर सारकी जर करना जाल्यार आमची जमनी कमी जायत वयतले स्पीकर सर। बाकी महाराष्ट्रान एक्वायर केल्या किंवा कर्नाटकान केल्या हे मातशें हेजे बद्दल हें करूंक जाय स्पीकर सर। हे व्हडलेशें हें न्हू, पण सरकारान जर प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता हें सगळें सारकें जातलें स्पीकर सर। I think you require a resurvey, and especially if you do not take the resurvey of the entire Goa, we can take some constituencies to see what are the problems. I am not saying take the entire constituency. You take my constituency to start with. I know of lands which were acquired by WRD, by PWD. They have not been concentrated on the survey maps at all. म्हाका दिसता हे रेजोल्यूशन स्पीकर सर सगळ्यांनी पास करून घेवपाक जाय। तशेंच स्पीकर सर जशें आतां निलेश बाबान सांगलें की खुबशे अजून पर्यंत मीन्स ज्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा लोकांची मीन्स विलेजीन जी खुबश्यो प्रॉपर्टीज आसा, हांवें मिनिस्टराचे पासून नोंदणी हाडून दिल्ले रिसंटली की एक प्रॉपर्टी हांगा पिलेन गांवान आसा, थंय स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा तेंची बाकीचे म्हणजे नेबराची प्रॉपर्टीचो जो हे आसा बाउंड्री आसा ती भितर पावली। High tide line also being shifted even in the coastal belts or in the rivers. Sometimes some places roads have come and sometimes roads have been blocked. And in 2003, late Manohar Parrikar, when he was Chief Minister of Goa, then 7.87 crores he had ordered a resurvey to be done. But resurvey was done, and the maps were not updated and are not made public as of now because apparently there are still discrepancies. All you need to do is issue a notification. I know cost will be there. Under Land Revenue Code, there is a provision for resurvey because not only one survey, you can ask for revision also. If you are going to do Goa-centric, I think you will require at least 500, 600, 700 or 800 crores. What provision is there? It is a good thing that survey जावपाक जाय. The asset of the state needs to be protected. The survey of lands have been initiated way back in the year 1968. And the records were promulgated in the years 1971-72. All the features which were existing on lands were captured by surveyors, and every feature has been assigned a unique symbology. No doubt that periodic surveys were required to be carried out, but it has been the experience of the past that settled boundaries at times get altered when resurveys are carried out, leading to disputes and litigations instead of settling disputes. महाराष्ट्र आणि कर्नाटकाक लागून आशिल्ली शीम निश्चित करपा खातीर केंद्र सरकाराचे मध्यस्थीत होवशे सुटावो करता अशें आश्वासन मुख्यमंत्र्यांनी दिलें। निलेश काब्रालान ती आमची जमीन सांगता आसतना त्यांनी सारकें रायटली सांगला। म्हणजे कितें जाला मदल्या बॉर्डरीची जागा जी आहा पळय न्ही, पुर्तुगीज हांगातल्यान गेल्या उपरांत गोंय सरकार मातशें फाटीत रावल्या, ते फुडें पर्यंत वचून रावपाक जाय आसलें म्हणटा तशें। ते बॉर्डर डिस्प्यूट दोनूय स्टेटी मदलो, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका हांच्याय मदलो एकदां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मदीं घालून स्टेट डिस्प्यूटूय निभोवप, आनी डेट इन आवर ज्युरिडिक्शन इट इज अ गव्हर्मेंट लँड जातली, आनी दुसरी बिटवीन द विलेजीस। बट हे इश्यू जे आहा पळय दोनूय बिटवीन द टू स्टेट आणि बिटवीन द विलेजीस हे प्रायोरिटीचेर घेता। आणि दुसरें सजेशन जे आहा पळय न्ही, ओवरऑल आमकां रिसर्वे करपाक जाय। म्हणजे आमी जशें पळयता की आतां फॉरेस्ट आसतले, CRZ आसतले, हे सगळे म्हणजे हे सगळे कन्सिडर करून इन फ्युचर आमी स्टेप वायज हाजो जो सर्वे करपाक घेता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।